दर्शन घेऊ जेरुसाल्याक या पावलार पावल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेऊ जेरुसाल्याक या जेरुसालेम शार देवा वस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे जेरुसालेम शार देवा वस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचे पावलार पावल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेऊ जेरुसाल्याक या पावलार पावल मारून वाटू चलुया देवा दर्शन घेऊ जेरुसाल्याक या बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसूं. आमच्या गोराब्यांनी आवय बापायक तरणाटी मजबूत खांबे तशेंच हुरबेवंत तरणाटे समाजाचे धीर आदारीक फुडारी आमच्या तरणाट्यांनी समाजांत आपली जबाबदारी वळखून देखीवोन कोरण्यांनी आपल्या गोराब्यांत आनी समाजांत संतोष हाडूंक आनी आपल्या जिविताचे देखी वरवीं जेजूक परगटूंक ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन तांकां कृपा मागुया. बागीवून पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, कुडीच्या वंदोवण्या पोरमोणे चलतात ती देवाक मानू नजो, पूण तुमचें जिवीत कुडीच्या वंदोवण्या पोरमोणे न्हय. तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत, कित्याक देवाचो आत्मो तुमचे सवे बिराद करून जियेता. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे सवे नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यात. पूण जोर तोर क्रिस्त तुमचे सवे जियेता, तुमचे कुडीचे मोडे लेगून जाले जाल्यार तरी तुमचो आत्मो म्हणल्यार जिवान भरलोलो, कित्याक तुमकां देवान पवित्र केल्यान. जाणें जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवंत केला, त्या देवाचो आत्मो तुमचे सवे बिराद करून जियेता. अशें जाल्यार जाणें जेजूक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केला, तोच तुमचे सवे जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्योय विनाशी कुडी नव्यान जिवंत करतलो. म्हणटूच भावा भयणीनो, आमकां कायदे आसात खरे, पूण मासा रोगता पोरमोणे आमी जिवचे म्हूण आमकां मासा रोगता थंय कायदो ना. मासा रोगता पोरमोणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं कुडीच्या कोरण्याचो जीव काडशात जाल्यार तुमी जिवी आसतल्यांत. देवाचो आत्मो चलयता तितली देवाची भुरगीं. तुमकां नव्यान भिरांतीन भरता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना. तुमी घेतला तो तुमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं कोत्ता तो आत्मो. तो मुणगे बापा असो उलो मारूंक तांक दिता. आनी अशें आमी देवाची भुरगीं म्हूण आत्मो आमच्या आत्म्या बरोबर आपुणूच गोवाय दिता. म्हणटूच आमी भुरगीं जाल्यार आमी दायजी जाता. होय, दायजी देवाची आनी दायजी भाव भयण क्रिस्ताची. ताचे बरोबर मोयमेवून जातल्या जाल्यार ताचे बरोबर आमी कोश्ट मात सोसूंक जाय. देवाचें उतर हे. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. जबाब.
मरणाच्या फोंडांतलो तुमी म्हजो जीव सांबाळलोय. हांव म्हणटालो म्हजें जिवीत आजून अर्दें सोल्लें ना, तरी म्हाका वचूंक जाय म्हणचे उरलेलीं वर्सां नरकांत काडची पडलीं. जबाब: मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलो. हांव म्हणटालो जे मनशाच्या देसान आनीक हांव सर्वेस्पराक पळोवचो ना, हे पृथ्वीचेर जियेता तांचे मदले आनी कोणाकूच हांव देखचो ना. जबाब: मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. गोरवां राखण्याच्या तोंबू वरवीं म्हजो तोंबू उबारलोय, पयस काडून उडयलोय. विणप्या वरवीं म्हजें जिवीत रेवडिताय, बोरवेंतल्यान तें कापून उडयताय. जबाब: मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. तुजे खातीर सायबा म्हजें काळीज जिवें आसतलें, तुजे खातीर म्हजे भितर प्राण उरतलो. तूंच म्हाका बरो कोत्ताय आनी जीव सांबाळटाय. पिडा काडून म्हाका भलायकी दिता. जबाब: मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळलोय. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Jesu babaci utorku, tacia mogaci koborsan. Jesu kalukan uzwartu, amka babaci parukin. Sorbe spora, sorbe spora, soy. Sorbe spora, soy. Survispor तुमचे सव्यासू तुमचे सव्यासू मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. तो वाटेक लागच्या वेळार एक मनीस धांवून आयलो. ताचे मुखार दिमी मोडून ताणें जेजू कडेन विचारलें, बऱ्या गुरुजी, सासणीक जिवीत म्हजें दायज करून घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका म्हळें, म्हाका बरो कित्याक म्हणटाय? एकल्याच देवाक काडून कोणूच बरो न्हय. तूं आज्ञा जाणय, जिवेशी मारूं न्हय, पर्दवार करूं न्हय, चोरूं न्हय, लुटीक गोवाय दिवं न्हय, पेल्याक फसों न्हय, तुज्या बापायक आनी आवयक मान दी. त्या मनशान ताका असो जबाब दिलो, गुरुजी, म्हज्या भुरगेपणार तावन हें सगळें हांव पाळून आयलां. तेन्ना चिंतान ताचेर नदर घालून जेजूक ताची आपुरवाय दिसली आनी ताणें म्हळें, एक तुका उणें आसा, वच, तुजे कडेन आसा तितलें वीक आनी गरिबांक दी, आनी तुका स्वर्गार देवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण ही उतरां आयकून ताच्या तोंडार काळोख पडलो आनी कोंथीबरीत जावन तो कडसरलो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें आनी तुका Krista. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, तरणाटीन सगल्यांच्या आमच्या जिवितांत
तरेकवार भासांचो प्रभाव घालतात. आनी ह्याच खातीर आयच्या विशयाचेर आमी नियाळ करतना तरणाटी जावं आमच्याच कुटुंबाक आमच्याच समाजाक एक बोरवासो हाचेर आमी नियाळ करतले. म्हज्याच याज्ञिकी जिवितांतलो अणभव. आमी दर वर्साक आमच्या फेरगोजींनी क्रिस्माचो संस्कार समरुमतना ह्या तरणाट्यांच्या आवय बापायक मेळटा तयारी कशी, तांकां खुमसार आडयता. आनी असली जायतीं आवय बापूय आमकां अशें मेळटना जायत्यांचे तरेकवार भासांचे प्रश्न, जायतीं जाणां रडटात, जायत्यांक कश्ट कित्याक बसत काय. एकूच तांचें सांगणें, फादर म्हजीं भुरगीं आयकनात, फादर सांगल्यार एकूय म्हजीं भुरगीं आयकनात, मातशें उलय, मातशें सांग तांकां. आनी असल्या जायत्या आवय बापायक हांव जायते फावटी म्हणटा, हीं भुरगीं तुजे बरोबर जियेतात, तुजे बरोबर वाडल्यांत, तुजें आयकनात. एक दीस म्हाका मेळटा आनी हांव सांगता, बाबा अशें करिनाकात, म्हजें आयकतलीं, म्हजें आयकतलीं. आयज जायत्या आवय बापायक दूख, कित्याक आमचीं भुरगीं आमचें आयकनात. आनी ह्याच खातीर हो कसलो संतोश काय म्हज्या कुटुंबाक, हो कसलो बोरवासो काय आयज आमच्या समाजाक. जायते फावटी तरणाट्यांक आमी पळयता तेन्ना जायतीं आमी घडी म्हणटले आमच्या तरणाट्यांचें जिवीत कसलें जिवीत, आमच्या तरणाट्यांक कितें आवडटा, आमच्या तरणाट्यांक कितें जाय. आमी म्हणटले आमच्या तरणाट्यांक घडी पार्टीज आवडटात, आमी म्हणटले आमच्या तरणाट्यांक घडी पिकनिक्यो जायो, आमी घडी म्हणटले आमच्या तरणाट्यांक असल्यो संवसारी जायत्यो वस्तू जाय. आनी असलेंच जायते फावटी आमच्या तरणाट्यांक दिवंक आमी वावुरता. पूण म्हजो अणभव वेगळेच भाशेचो. हांव फिरगोजेंत तरणाट्यांचो जमो चलयतना आमच्या तरणाट्यांक जायते फावटी हांव म्हणटा, कित्याक असलेंच म्हजें चिंतप. खंयसरूय या आमी केन्नाय सांजेची यात, खंयसरूय पावसाचें उदक पडटा न्हांवंक या, केन्ना खंयसरूय कितें खावंक या. आनी आयज पासून एकूय फावटी हीं तरणाटीं येवंक नात. पिकनीक हांवें आडायली, पिकनिकेक फकत 25 नांवां आयलीं आनी 25 जाणां पिकनिकेक आयलीं. पूण दर वर्साक आमचे फिरगोजेंत हांव देवाचो अणभव घेवचे खातीर ह्या भुरग्यांक आपयता. जायतीं नांवां, खंयसरूय रेतीर आसूं 50 तरी नांवां. आनी म्हाकाच हें आमच्या भुरग्यांचें अजाप दिसलें. पिकनिकेक 25 नांवां, पूण रेतीराक या म्हणटना 50 तरी नांवां येताच. आनी हें अशें कित्याक काय, कित्याक आयज आमचीं भुरगीं कितें तरी सोदतात. हें चित्र पळयात. गेल्ल्या वर्साक वर्ल्ड यूथ डे जाल्लो पोर्चुगल हांगासर लाखांनी तरणाटीं कितें तरी सोदतालीं आनी होच अणभव घेवचे खातीर हांगासर तीं आयलेलीं. हें चित्र पळयात. तालिगांव थंयसर तरणाट्यांचो आमचो केंद्र आसा, तो दर वर्साक तरणाट्यांक रेतीर आडयता. हजारांनी भुरगीं रेतीराक येतात, देवाच्या अणभवान गिरेस्त जावन वेतात. आनी आमी जायते फावटी घडी चिंतता आमच्या भुरग्यांक संवसाराच्यो वस्तू जाय, आमच्या भुरग्यांक संवसारी मन अदीक ओडटा. पूण आमच्या भुरग्यांक देवाचो अणभवूय जाय. आनी आमची जायतीं तरणाटीं, जायतीं भुरगीं असल्या अणभवाक आशेतात. आनी ह्याच खातीर प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी आयज तरणाट्यांचेर लक्ष घालतना तरणाटीं आमच्या गोराब्याचो, आमच्या समाजाचो संतोश बरवासो म्हूण आमी पळयतना आयज आमी आमच्याच कुटुंबांत आमचें खाशेलेपण, आमच्या भुरग्यांचें, आमच्या तरणाट्यांचें खाशेलेपण ओळखून घेवंक अदीक गरजेचें. ह्या खातीर जायतीं वर्सां आदीं आमचो बागेवन बाप जुआंव पावलो II जर्मनी हांगासर तरणाट्यांच्या असल्याच मेळाव्याक भेट दिवंक वेचो आसलो. रातभर लाखांनी तरणाटीं ताची वाट पळोवन आसली. आनी असल्या तरणाट्यां लागीं उलयतना जुआंव पावलो II बागेवन बाप अशें म्हणटा,
Sadly, too many young people are living apart from the light of the world in the illusions, a world of fleeting shadows and promises unfulfilled. If you look to Jesus, if you live the truth that is Jesus, you will have in you the light that reveals the truths. तो म्हणटा आयज जायतीं आमची तरणाटीं जायतीं आमची भुरगीं संवसारा फाटल्यान वतात. संवसार जो काळोखी संवसार, संवसार जो फटिंगपणान चलतलो संवसार, पूण कितें तरी तीं आशेतात. आनी जेन्ना असल्या आमच्या भुरग्यांक आमी जेजूस हरशीं हाडटा तेन्ना तांकां सत कितें, उजवाड, जिविताचो उजवाड दितलें सत कितें तें तांकां कळून येता. आनी आयज असल्याच आमच्या तरणाट्यांक हो जेजूचो अणभव दिवंक, असल्याच आमच्या भुरग्यांक जेजूस हरशीं हाडूंक आयज तुजी आनी म्हजी जबाबदारी. ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज आमच्याच जिविताक लागू जातल्या प्रश्नाचेर नियाळ करुया. लेट अस ऑल आस्क आवरसेल्व्स, हू एम आय? हांव कोण? तुमकां जर हांवें विचारलें तूं कोण, कितें म्हजो जबाब काय? हांव घडये म्हजें नांव सांगतलो. हांव नांव सांगता म्हणून तो हांव काय? म्हजें नांव म्हज्या आवय बापायन म्हाका दिलां. जावं घडये आनी कितेंय नांव तांणी दिवं येतालें. ह्या खातीर म्हजें नांव आसा तो हांव काय? एम आय माय नेम? हू एम आय? वेर डू आय कम फ्रॉम? हांव खंय तावन आयलां? वेर डू आय कम फ्रॉम? एंड वेर एम आय गोईंग? हांव खंय वेतां? ह्या जिविताच्या प्रश्नांचेर आयज आमी नियाळ घालतना आयज आमचींच तरणाटीं आयज हे प्रश्नांक जबाब सोदतात. हांव कोण? खंय तावन हांवें आयलां आनी खंय हांव वेतां काय? आनी आयज आमच्या कुटुंबांनी जें कुटुंबीक जिवीत आमी जियेता ताचेर आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक ह्या प्रश्नाचे जबाब मेळटले. ह्या खातीर कितें ह्या प्रश्नाचे जबाब सोत आयज म्हज्या कुटुंबांत हांव जियेतां काय? ह्या खातीर आयच्या नियाळांत ह्याच प्रश्नांचो जबाब आमी सोदून काडुया. आमच्या भुरग्यांक, आमकां दर एकल्याक हे प्रश्नाचे जबाब सोदतना कांय बरो नमुनो. ह्या भुरग्याक तुमी वळखतात? कार्लो आकुतीस बागेवन जावचो आसा. कितें पासत हो मनीस, हो भुरगो इतले तरणाटे पिरायेर बागेवनपणाचो रस्तो जिवंक पावलो काय? आमी चिंतूंक फावना बागेवन जावंक आदले काळार भोव सोंपें आसलें फादर. मोबायल नाहलोले. आमच्या भुरग्यांक आयज मोबायल आवडटात. कितलो वेळ ती मोबायलाचेरूच पडलेलीं आसतात, टीव्ही पळोवन आसतात. हो भुरगो आमच्याच काळावेलो. ह्या भुरग्याकूय मोबायल आनी कंप्युटर आवडटालो. आनी असलेच परिस्थितींत, ज्या परिस्थितींत तूं आनी हांव आयज जियेता, असलीच परिस्थितींत जिवन कसो हो भुरगो बागेवन जालो काय? हांव कोण? हांव खंय तावन आयलां आनी हांव खंय वेतां? ह्या प्रश्नाचो जबाब ताका खबर आसलो. आनी हेच खातीर तो सदांच म्हणटालो, टू बी ऑलवेज युनायटेड विथ जीजस इज माय लायफ प्रोग्राम. कंप्युटर प्रोग्रामर तो. आनी ह्याच खातीर 7 वर्सांची पिरायेर ह्या भुरग्याक आपल्या जिविताचो जबाब सोत कळोन आयलेलें. आनी ह्या खातीर 7 वर्सांची पिरायेर हो भुरगो म्हणटा, टू बी युनायटेड विथ जीजस इज माय लायफ प्रोग्राम. आनी हें सोत आपणावून आपणाक जेजूस हरशीं पावयता ती वाट, जावं तो मोबायलूच वापरून, जावं तो लॅपटॉप घेवन तो भुरगो चल्लो. आनी ह्या खातीर आयज ह्या आधुनीक काळार जियेतल्या आमच्या भुरग्यांक आमकां कांय बरो नमुनो बागेवनपणाचो रस्तो आयज आमकांय उक्तो आसा. हाका तुमी वळखतात? कियारा लुचे आनीक एक तरणाटें भुरगें, पिडा जालेली, पिडा जावन ताका ओखोत नासलेलें, काठीर पडलेलें आसलें, चलूंक उठूंक जायनासलें, पूण सदांच हांसतें मुखामोळ. आपणाक मेळूंक आयलेल्यांक सगल्यांक हांसतें मुखामोळ मागतालें. आनी आपली पिडा पासून ताणें दुसऱ्यांचे पिडे खातीर, पाप साहेबांच्या इंतेसांवा खातीर, पवित्र सभेच्या वावरा खातीर भेटयलेली.
आनी ह्याच खातीर 17 वर्सांची पिरायेर आसतना हें भुरगें जरी सोंपलें तरी आसतना सदांच अशें म्हणटालें, इफ आय हॅड टू चूज बिटवीन वॉकिंग अगेन एंड गोईंग टू हेवन, आय वुडंट हेजिटेट, आय वूड चूज हेवन. जरी तर म्हाका हे पिडेंतली पेकोवणी मेळटली आनी हांव चलूंक जाता म्हूण देवान म्हाका सांगलें, उगडी हांव मरून स्वर्गार वचचें म्हाका आसा, जाल्यार तें म्हणटा हांव चलूंक सोदिना, स्वर्गार वचूंक म्हाका जाय. कितलीं जाणां आमी पिडेंत आसतना अशें म्हणटलें हांव काय, सायबा म्हाका बरो कर, सायबा म्हाका बरो कर. जरी म्हजे पिडेंतल्यान म्हाका स्वर्ग रावता जाल्यार स्वर्ग वेचून काडूंक आमी पावतले हांव काय तरणाटें भुरगें. स्वर्गीची वाट सोदूंक पावलें आनी ह्याच खातीर हांव कोण, खंय हांव आयलां, खंय हांव वेता, हो प्रश्नाचो जबाब हें तरणाटें भुरगें आमकां शिकयता. ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, तुजो आनी म्हजो उरूंब खंय थावन जाता काय, उत्पत्तीचें पुस्तक आमकां हाचो जबाब दिता. देवान मनशाक मातयेचो घेतलो आनी तातूंत आपलो स्वास घालो. देवान दर एका मनशा भितर आपलो स्वास घाला. माती जरूय ह्या संवसारांतली, पूण हांव फकत ह्या संवसारांतलो न्हय, हांव ह्या संवसारांतलो न्हय आनी ह्याच खातीर देवान तुजे आनी म्हजे भितर आपलो स्वास घातलेलो आसा. आनी ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हो देवाचो स्वास म्हाका जिवीत दिता, हो देवाचो स्वास म्हाका जिवाळ करता. आनी ह्या खातीर हांव कोण, हांव खंय थावन आयलां आनी हांवें खंय वेचें आसा, ह्या प्रश्नाचो जबाब आयज आमची तरणाटे आनी आमी सोदता तेन्ना आमी उगडास दवरची गरज आसा. म्हजें जिवीत जर फकत ह्या संवसारांतलेंच जालें, हांव जर ह्या संवसारांतलेंच जिवीत म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या तरणाट्यांक दिवंक सोदतां जाल्यार म्हज्या सोयंबाचें जिवीत हांव जियेना. आनी ह्या खातीर एक भाग्यवंत याज्ञीक तत्वगिन्यानी फिलॉसॉफर पियर टेला दे शारदा नांवाचो अशें म्हणटा, वी आर नॉट ह्युमन बिंग्स हॅविंग अ स्पिरिच्युअल एक्सपिरियन्स, बट रादर वी आर स्पिरिच्युअल बिंग्स हॅविंग अ ह्युमन एक्सपिरियन्स. तो म्हणटा आमी मनशा सोयंबाची न्हय, फकत ह्या संवसारांत एक दीस आयताराचो हांव इगर्जेन गेलो, केन्नाय हांव नवेनाक आयलो, सांजेचो इल्लोसो तेर्स केलो आनी भाशेन ओत्मीक अणभव घेवंक सोदता असलो न्हय हांव. तो म्हणटा आमी पयलीं ओत्मीक सोयंबाची. ह्या संवसारांत थोडेशेच दीस आसात आनी मनशाचो अणभव घेतल्या उपरांत परत आमी त्या ओत्मीक सोयंबाक वेचें आसा. ह्या खातीर कितें म्हजें सोयंब, हांव ओत्मीक मनीस, कित्याक देवाचो स्वास म्हजे भितर आसा, हांव ओत्मीक. फकत मनशांचो अणभव घेवंक ह्या संवसारांत घडये थोडीशींच वर्सां हांव जिवा आसतलो आनी उपरांत परत म्हाका त्या ओत्मीक जिविताक वेचें आसा. आनी ह्या खातीर ह्या थोड्याशाच वर्सां भितर हांव फकत मनीसपणाचोच अणभव घेवंक जियेता. हांव म्हज्या भुरग्यांक, हांव म्हज्या तरणाट्यांक फकत मनीसपणाचोच अणभव दिवंक वावुरता जाल्यार कसलें म्हजें जिवीत जालें काय. ह्या खातीर हांव कोण, हांव ओत्मीक सोयंबाचो मनीस, ओत्मीक सोयंबाचो पयलो. कित्याक देवान म्हजे भितर स्वास घाला आनी ह्याच खातीर म्हाका जिवीत आसा. ज्या दिसाक ह्या कुडींतलो स्वास भायर सरतलो त्या दिसाक हांव मेलो. जें कितें ह्या संवसाराचें तें सगलें ह्या संवसारांतूच हांव सोडून वेतलो. ह्या खातीर आमच्या जिविताचेर लक्ष घालतना कितें म्हजें जिवीत काय, कसलें म्हजें जिवीत जालां काय हाचेर लक्ष घालुया. सायकोलॉजिकली एंड सोशियोलॉजिकली दे से देर आर अ फ्यू ह्युमन नीड्स. थोड्योश्यो वस्तू आमकां मनीस कशें जियोंक गरजेचें आनी दुबावना ह्यो सगल्यो आमकां वस्तू गरजेच्योच. आमी घडी हिंदी भाशेन म्हणटले हांव कितें तें 3 नीड्स, रोटी कपडा मकान. खावंक, न्हेसूंक, रावंक गरजेचें. आनी ह्या खातीर असल्याच आमच्या गरजांचेर आमी लक्ष घालतना कितलें आमचें लक्ष खाणा जेवणाचेर, कितलें आमचें लक्ष आयज हांव उठ्ठना कितें खातलो,
आयज जेवतना कितें आसा काय जेवणाक आयज न्हिदचे आदीं कसो हांव खंयसर हांव जेवणाक वेतलो काय कितलें आमचें लक्ष आनी दुबावना आयज आमी तरणाटी कशीं आवय बापूय कशीं जाय तें आमचें लक्ष ह्याच मनीसपणाचे गरजेचेर म्हज्या भुरग्यांक आयज बरें तें जेवण दिवंक जाय न्हयच फकत 3 जेवणां सकाळचें दनपारचें रातचें पूण मोदें पासून म्हज्या भुरग्यांक बरें जेवण दिवंक जाय दुबावना हो आमचो कायदो हें आमी करूंकूच जाय पूण म्हज्या भुरग्यांक फकत जेवण दिलेंच म्हूण म्हज्या भुरग्यांचें जिवीत मुखार वेतलें काय ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो देवाकूय खबर आसा आयज म्हाका म्हज्या भुरग्यांक कितें गरजेचें ह्या खातीर पवित्र पुस्तक आमकां ह्याच गरजे विशीं अशें म्हणटा जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता ट्रुली ट्रुली आय से टू यू इट वॉज नॉट मोझस हू गेव यू ब्रेड फ्रॉम हेवन बट रादर माय फादर जेजू म्हणटा मोइजेसान अरण्यांत तुमकां मान ना दिलो ना पूण म्हज्या बापान दिलो देवाक खबर आसा आयज मनशाक जेवंक जेवण गरजेचें आनी ह्या खातीर आदल्या करारांत देव इस्रायल पुर्जेक स्वर्गार थावन मान्ना धाडटा ह्या खातीर कित्याक म्हजें हुस्कें कोती फकत जेवणा खातीर काय फुडें आमकां आनिकूय जायतीं उदाहरणां पवित्र पुस्तकार मेळटात एलिजा प्रवाद्याक देव कावळ्यांच्या रुपांतल्यान जेवण धाडटालो कित्याक देवाक खबर आसा म्हज्या प्रवाद्याक म्हजें उतरूच न्हय पूण जेवणाची गरज जाल्यार प्रितीच्या बाबा भयणीनो कितले हुस्के कोती हांव म्हज्या खातीर म्हज्या भुरग्यां खातीर जेवणा बाबतींत काडटा तेन्ना म्हजीं भुरगीं संवसारीच न्हय म्हजीं भुरगीं ओत्मीकूय ह्या खातीर म्हज्या भुरग्यांक ओत्मीक जेवण मेळोवन दी कितलीं जाणां आमी हो हुस्को काडटा काय म्हज्याच फिरगोचेंतलो म्हजो अणभव आमच्या दोतोनीक सुमार 800 भुरगीं येतात पूण दर दिसाच्या मिसा बेटेंत चुकोन 1 वा 2 भुरगीं दिश्टी पडटात चुकोन सदांच न्हय आनी अशेंच एका कुटुंबाक हांव म्हणटालो कित्याक तुमच्यान सदांच भुरग्यांक मिसाक घेवन येवपाची संवय जायना म्हाका म्हज्या भुरगेपणाचो उगडास आसा कित्याक हांव सदांच पयलो मिसाक आनी इगर्जे फाटल्यान आसलेल्या इस्कॉलाक वेतालो आनी अशें म्हणटना ती आवय बापूय म्हणूंक लागली फादर जायना भुरग्यांक उठोवंक जाय तांकां तयार करूंक जाय तांकां नाश्तो दिवंक जाय मागीर इस्कॉलाक हाडून पावोवंक जायना फादर 15 दिसां उपरांत हो कुटूंब भुरग्याक घेवन मिसाक येयला हांवूय अजाप जालो आनी म्हणलें आरे आयज मिसाक येयली ना आयज बड्डे फादर बड्डे मिस चुकोवंक जाता आयज कशी पावली मिसाक ना फादर अर्दे वर बेगीन उठली तयार करून नाश्तो बीन दवरला मिस जावन नाश्तो करून इस्कॉलाक वचपाची इट इज अ मॅटर ऑफ एडजस्टमेंट सदांच अर्दे वर बेगिना उठलो म्हज्या भुरग्यांक बरो नाश्तो तयार करतना संवसारीच जेवण न्हय सर्गीचें जेवण दिवंक हांव जर वावुरलो जाल्यार आयज म्हज्या जिविताचेर म्हज्या भुरग्यांचेर आनी तरणाट्यांचेर आशिर्वाद पडचो ना काय जेवणा बाबतीन आमी जाय तें घडये चिंतल्या पूण जेवणा बाबतीन चिंतना म्हजीं भुरगीं न्हयच फकत संवसारी पूण म्हजीं भुरगीं ओत्मीक ह्या खातीर ओत्मीकूय जेवण दिता हांव तेन्ना म्हज्याच कुटुंबाचो संतोश आनी आमच्या समाजाचो संतोश ही आमचीं भुरगीं आमची तरणाटीं म्हजे संवयेक लागून जातलीं ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयज हें सत आमी ओळखून घेवया दुसरे सुवातेर आयज आमची दुसरी गरज कितले कपडे आमी न्हेसता आयज आमकां कपडे पावतात काय खंयचोय एका घरांत भितर सर काबड उगडून पळय दिसाक एक कपडे न्हेसपा सारके आमचे लागीं आयज कपडे आसात आनी दुबाव ना सगल्यांक जाय आनी उदेक करून आयज आमच्या तरणाट्यांक पळयात वेता थंयसर शॉपिंग मेळटा थंयसर शॉपिंग आनी शॉपिंग म्हणटना कितें चडशें आमचें शॉपिंग कपड्यां बाबतींत कपडे आमकां गरजेचे मनीसपणांत दुबाव ना आनी कपडे आमी घेवंक वावुरता दुबाव ना पूण देवाक खबर ना काय आमकां कपडे गरजेचे म्हूण उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमकां मेळटा
आदावान येव आपूण विंगळी आसात म्हूण वळखतात तेन्ना देव पयले तांकां कपडे शिंवून दिता. कपडे गरजेचे, पूण कपडेच गरजेचे काय? म्हज्या भुरग्यांक फकत नवें आनी लेटस्ट फॅशन आयलां तेंच न्हेसूंक हांव शिकयतलो काय? पूण म्हजी भुरगीं ओतमीकूय हांव माणसुगेन न्हेसतलों. हांव म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या तरणाट्यांक माणसुगेचें फावो तें न्हेसूंक शिकयतलों. आनी अशें आसतना पापसाहेब आमकां शिकयता, तुका इस्पा भायर तुजे लागीं जर आयज आसा जाल्यार तें पातक. जे भाशेन आयज म्हजे लागीं इस्पा भायर कपडे आसात, थोडेशे हांवें घडये ओरोस जालें पळोवंक पासून नात, न्हेसूंक पासून ना. आनी असलें पातक हांव जर आदारता आनी म्हज्या भुरग्यांकूय आदारूंक हांव शिकयता जाल्यार आयज कसलें जिवीत हांव जियेतां काय? ह्या खातीर प्रितीच्या भावा भयणीनो, न्हेसपाची गरज आसा, दुबाव ना. पूण हांव न्हेसोंक शिकतना माणसुगेचें न्हेसोंक शिकता. हांव न्हेसतना माणसुगेन म्हज्या भुरग्यांकूय न्हेसूंक शिकयता. आनी भाशेन खंयसर हांव आसा, खंयसर देवाक मान दिवंक जाय, खंयसर कितें न्हेसूंक जाय तें हांव फावो ते भाशेन पाळटां. तेन्ना म्हजींच तरणाटीं आनी आमी सगळीं कुटुंबाचो आनी समाजाचो संतोश जावंक शिकता. कित्याक आमी ओतमीक मनशां. तिसरी सुवातेर तिसरी गरज मनशा स्वयंबाची, आनी ते म्हणटा आमी सुरक्षा. आमचें घर आमकां सुरक्षा दिता. आनी ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, सगल्यांची आमची सपनां, म्हजें घर व्हड आसचें, त्या शेजाऱ्याचें घर आसा ताचे वून व्हड म्हजें घर जावचें. आनी ह्या खातीर आयज आमी उदरगत केल्या. आमची ल्हान घरां आसलेलीं आयज जायत्यांनी आमी व्हड व्हड घरां बांदल्यांत. आनी ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, म्हजी सुरक्षा म्हज्या घराचेर दवरलेली आसा काय? आयज आमच्या भुरग्यांक बरीं बरीं घरां मेळचीं हें धरून आमी जायत्यांनी घाम व्हारून वावर करून पयशे कमोवन आयज आमकां आमच्या भुरग्यांक व्हड व्हड घरां बांदून दवरल्यात. पूण ह्या घरांनी आमकां आनी आमच्या तरणाट्यांक भुरग्यांक सुरक्षा मेळटा काय? एक बापूय अशें म्हाका म्हणटालो, फादर, दिसभर वावर करून घरा येयल्या उपरांत सामको बेजार येता. कित्याक त्या भुरग्यांची किटकिटी आयकूंक जायना फादर. ओल्ड बरें जोडपाची सर्वीस करिना हो बापूय. सादें ताचो वावर, थोडेशे पयशे जोडटा, पूण घरा येयल्ले फावटी खंय भुरग्याची अदीक करून चेड्याची किरकिरी. म्हाका तें नायकीचें बॅग जाय, इस्कॉलान सगळे भुरगे नायकीचें बॅग घेवन येतात. तो बापूय म्हणटा, फादर, नायकीच्या बॅगाक तितलें पडना, घेवन दिलें. मागीर थोड्या दिसांनी हो भुरगो म्हाका म्हणटा खंय, फादर, डॅडी, तूं ही गाडी आल्टो घेवन म्हाका इस्कॉलाक पावंक येनाका, लॉस दिसता. दुसऱ्यांची आवय बापूय केदी व्हडल्यो गाडयो घेवन येता, तूं म्हाका थिंगा पावय आनी वच, व्हरोंक येता ना थिंगा यो व्हरपाक. हो बापूय म्हणटा, फादर, बॅग घेवन दिलें, आतां गाडी विकून घेवंक पयशे आसात. सदांच तीच किरकिरी फादर. असल्या बापायक कितलें व्हड घर आपल्या भुरग्यां खातीर बांदून दिलें जाल्यार ह्या घरांत येतूच कुशलकाय संतोश मेळटलो. जायत्यांचे आमचे घरा बी असले जाल्यात. आमी आमचे खातीर व्हड व्हड घरां बांदल्यांत, पूण ह्या घरांनी रावतल्या मनशांच्या काळजांनी जर एकामेका खातीर मोग ना, ह्या मनशांक ह्या घरांत येतूच तो एका कुटुंबाचो अणभव मेळना, ह्या घरांनी भितर सरतनाच तुका जर संतोश भोगना जाल्यार तुजी सुरक्षा ह्या घराचेर धरलेली आसा तुज्यान म्हणूं येता काय? ह्या खातीर पवित्र पुस्तकार आमकां अशें मेळटा, इसायास प्रवादी म्हणटा, फॉर यू हॅव बीन अ डिफेन्स टू द हेल्पलेस. देव आमची सुरक्षा. आनी ह्या खातीर म्हजी आनी म्हज्या कुटुंबाची, म्हज्या भुरग्यांची, म्हज्या तरणाट्यांची सुरक्षा ह्या घराचेर धरलेली ना. जर म्हजें घर ल्हान आसलें, पूण ह्या ल्हान घरा भितर रावतल्या कुटुंबांत जायतो मोग आसलो जाल्यार हो मोग देवातावन येता. आनी होच मोग देवातावन येता तो म्हजो संतोश. ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज ह्या व्हड व्हड घरांनी रावतल्या मनशां मदें अदीक मोग वाडोवंक आमी वावरुया. आमच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या फुडले पिळगे खातीर आमी घडये जायते हे घरांनी एकठांय करतले हांव ताचेर म्हजें जिवीत धरलेलें ना. ह्या खातीर आयज आमच्या कुटुंबा खातीर आमी वावरुया.
आयज आमच्या भुरग्यांचे ओत्मीकताये खातीर आमी वावुरया. ह्या खातीर कुटुंबांत मागणें, कुटुंबांत तेर्स, कुटुंबा सांगाताक जेवण जेवप, कुटुंबा सांगाताक वेळ सारप, ही तुजी सुरक्षा, ही तुजी कुशालकाय. आनी ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमची तरणाटी हे भाशेन आपल्या कुटुंबा सांगाताक वेळ सारूंक शिकतली तेन्नाच तुज्या कुटुंबाचो संतोष आनी समाजाचो संतोष ती जावंक पावतली. चवथी आमची गरज, आयज आमच्या भुरग्यांक बरें शिकप मेळूंक जाय. हो सगल्या आवय बापायचो हुस्को. आमी शिकतलीं तरणाटीं जाणो आमकां बरे मार्क्स मेळूंक जाय, कित्याक म्हजो फुडार ताचेर धरलेलो आसा. म्हज्याच फिरगोजेंतल्या एकल्या भुरग्याक वळखता हांव. सकाळीं 7:15 गाडी इस्कॉलाक व्हरोंक येता, अडेजांक घरा पावता, जेवता म्हणसर 3 ट्युशनाचो टायम जाता, राती 9 घरा पावता, जेवलो म्हणटोच होमवर्क करचो आसा. आनी तेर्स केन्ना? तेर्स आयतारा फादर, टायम मेळना न्हू. आनी सांगाताक कुटुंबा सांगाताक वेळ केन्ना? आयताराचेंच. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज शिकपा बाबतीन करूंक जाय दुबाव ना. आनी जायते आयज आमी शिकपा बाबतीन आमच्या भुरग्यांक गिन्यानान जायतें मेळूं दी ह्या खातीर जायतो हुस्को हांव काडटां. पूण हें सगळें हांव करता आसतना मागणें जर हांव विसरलो, हें सगळें हांव करूंक वावुरतना म्हजें भुरगें न्हयच फकत गिन्यानान वाडचें, पूण म्हजीं भुरगीं, म्हजीं तरणाटीं अदीक करून ओत्मीकतायेनूय वाडचीं. हो हुस्को जर हांवें दवरलो ना, हें जर हांव विसरलो जाल्यार म्हज्या भुरग्यांक कसलें शिकप हांव दिवंक वावुरतां काय. ह्या खातीर पवित्र पुस्तक आमकां अशें म्हणटा, न्हयच फकत गिन्यानान वावुरतल्या भुरग्यांक, पूण अदीक करून आमकां सगल्यांक देवाच्या उतराची गरज. आनी 5वी आमची गरज, आयज आमच्या सगल्यांचो फुडार बरो जावंक जाय. ही आमची, हो आमचो हुस्को, ही आमची गरज. आमच्या भुरग्यांचो फुडार बरो जावचो, आमचीं भुरगीं बरे सर्विसेक लागचीं, आमच्या भुरग्यांक सगल्यांक संवसारांत बरें तें मेळचें, हो आमचो हुस्को. आनी हें करूंक कितलीं आवय बापूय, कितलीं आमचीं तरणाटीं वावुरतात, निराश जातात. आनी अशें आसतना पवित्र पुस्तकूच आमकां म्हणटा, फॉर आय नो द प्लॅन्स आय हॅव फॉर यू डिक्लेअर्स द लॉर्ड, प्लॅन्स फॉर युअर वेलफेअर. हांव तुमकां कितें तरी बरें दिवंक सोदतां. म्हजो फुडार म्हज्या हातांत न्हय. म्हजो फुडार, म्हाका बरे मार्क्स पडले, म्हाका बऱ्यो डिग्रीज म्हजे लागीं आसात, हाचेर धरलेले ना. म्हजो फुडार देवाच्या हातांत आसा. आनी देव म्हणटा, तुमकां कितें तरी बरें दिवंक हांव सोदतां. एग्जामी येता तेन्ना एक भुरगें म्हजे लागीं आयलें आनी म्हणोंक लागलें, फादर म्हाका बरे मार्क्स पडल्या पुरो, बरो पेपर येयल्यार पुरो. आनी हांवें म्हणलें, शिकलाय तूं? वय फादर शिकलां हांव, आयजतान मिसाकूय येतलें हांव. आनी वरसभर ना, एग्जाम आयजतान स्टार्ट न्हू फादर. हे भाशेचें आमचें जिवीत. कितें गरज पडटा तेन्नाच म्हाका देवाचो उगडास येतलो. पूण म्हजो फुडार, म्हज्या भुरग्यांचो, म्हज्या तरणाट्यांचो फुडार जर देवाच्या हातांत आसता आनी गरज पडटा तेन्नाच म्हाका देवाचो उगडास आयलो जाल्यार ही देवाची येवजण केन्ना हांव शिकतलो काय. त्या खातीर देव आमकां वायट हाडचे खातीर आपली येवजण आसा म्हणना. देव म्हणटा, हांव कितें तरी बरें तुमकां दिवंक सोदतां. ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमी आमच्या कुटुंबा सांगाताक मिसा भेटेन वांटो घेवंक, देवा सरशी येवंक, मागण्यांत वेळ सारूंक फकत गरज पडटा तेन्ना न्हय, एग्जामी लागीं पावल्यो म्हूण न्हय. म्हज्या भुरग्यांक फादर सर्वीस मेळना, आतां नोवेनाक आयला हांव, नोवेनाक उत्ता, वाती लायता, असल्याच वेळार न्हय, पूण सगल्या वेळार देवाची येवजण सोडून काडूंक आमी शिकुया. आनी ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, भाग्यवान जाकोब आपले चिटींत अशें म्हणटा, मनशाचें जिवीत कसलें? तो म्हणटा, मनशाचें जिवीत दवा सारकें, जो आतां आसा आनी वत पडटाच रोखडेंच नाच जालो. हे भाशेचें मनशाचें जिवीत तो म्हणटा. जाल्यार कित्या पासत मनीस म्हणटा काय, यो आयज आमी हांगासर या, यो आयज आमी हो वावर करुया, यो आयज आमी हें बांदुया. तो म्हणटा, मनशाचें जिवीत
दोवा सारकें आनी आयज जायत्यांक आमकां बागेवन जाकोबाची हे चिठींतली व्हड जिविताक लावंक जाता. जायतीं स्वप्नां आमकां, जायते हावेस आमकां, जायते आमी करूंक येवजिता, जायते करूंक आमी चिंता. कितलीं वर्सां आमी ह्या संवसारांत आसा, फकत मनशांचो अणभव घेवंक देवाचे कृपेन म्हाका मेळटा तितलींच वर्सां. पूण हांव उत्मेक मनीस, देवातावन हांव आयलां आनी देवाशी हांव परत वेता. आनी ह्या खातीर म्हजी जर सपनां, म्हजे जर हावेस उत्मेक जिविता वाटान हांव मिसाक वेतलो, हांव बागेवनपणी जियेतलो, हांव माणसुगेचें जिवीत जियेतलो, हांव कुटुंबा सांगाताक वेळ सारतलो, हांव शेगुणी जिवीत जियेतलो. असलें जर आयज म्हजें जिवीत, म्हजे तरणाट्यांचें भुरग्यांचें जिवीत जर जालें जाल्यार हें दोवा सारकें म्हजें जिवीत जायतें म्हाका फुडाराकूय उपकारतलें. ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमचें जिवीत आमी उत्मेक मनशां, फकत मनशा सैमाचो अणभव घेवंक थोडीशीं वर्सां ह्या संवसारांत आसा. आनी हेंच जिविताचेर लक्ष घालतना अरंबाग उत्पत्तीचें पुस्तक आमकां रचने विशीं शिकयतना अशें शिकयता. देवान मनशाक खंयच्या दिसाक रचलो? देवान मनशाक खंयच्या दिसाक रचलो? 6व्या दिसाक. म्हणजे देवान मनशाक रचचे आदीं जायतो आनिकूय वावर केलो. मनशाक कितें गरजेचें, कितें जाय, कितें लागतलें देव जाणा आसलो. आनी देवान आपले जाणवेन मनशाक जें कितें गरजेचें तें रचचे खातीर उरलेलो वावर केलोलो. आनी ह्या रचनेची तेंगशी कशी देवान मनशाक रचलो आनी सगळी रचना देवान मनशाच्या हातान घाली. कित्याक देव जाणा मनशाक कितें गरजेचें, कितें बरें. आनी ह्या खातीर उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमी वाचता तेन्ना कांय बरें आमकां अशें थंयसर वाचूंक मेळटा. आदाव आनी येव ते बागेंत आसतना 2 वस्तू थंयसर आसल्यो. पयली वस्त म्हळ्यार दादोसकाय. कित्याक सगळें तांकां जें कितें गरजेचें आसलें तें देवान थंयसर रचलेलें, बागेंत घातलेलें. आनी आदाव येव हे रचने मदें जियेतना अदीक कितें जाय अशें म्हणलेलें तांकां नासलें. दादोसकाय आसली. दे वर कंटेंट विथ वॉट एवर दे हॅड. ही पयली वस्त. आनी दुसरी वस्त थंयसर आसली ती म्हळ्यार देव आदाव येवे बरोबर थंयसर जियेतालो, तांचे लागीं उलयतालो, तांचे बरोबर भोंवतालो. God was with them. Garden of Eden signifies this contentment and the presence of God. आयज आमी मनशा सैमान ह्या संवसारांत जियेता. मनशा सैमान ह्या संवसारांत जियेतना एक दीस हांव मरतलो आनी मेल्या उपरांत खंयसर हांव वचूंक आशेता? खंयसर हांव वचूंक आशेता मेल्या उपरांत? खंयसर तुका वचूंक जाय? स्वर्गार. स्वर्ग खंय आसा? स्वर्ग खंय आसा? जो देवान रचलेलो तो स्वर्ग. स्वर्गार देव आसा आनी स्वर्गार दादोसकाय आसा. हो स्वर्ग. मेल्या उपरांत हांव ज्या स्वर्गार वचूंक आशेता थंयसर देव आसा, थंयसर दादोसकाय आसा. देवान मनशाक स्वर्गार आसचे खातीर रचलेलो. पूण आयज हांव जियेतना स्वर्गार जियेता काय? जर देवाच्या अणभवान हांव जियेता आनी आसा तातूंत दादोसकायेन देवाचेर पातयेवन हांव जियेता जाल्यार मेल्या उपरांत स्वर्गार वचूंक आशेवची गरज ना. जिव आसतनाच हांव स्वर्ग अणभवता. कित्याक देवाचो अणभव म्हाका आसा. देवा बरोबर हांव जियेता. आसा तातूंत पातयेवन देवाचेर दादोसकायेन हांव जियोंक शिकलां. आयज कितल्या जाणांक आमच्या कुटुंबांत अणभव आसा काय? कितलीं जाणां आमी आमच्या भुरग्यांक असल्या अणभवान वाडयता काय? कितलीं जाणां आमची तरणाटीं आयज असल्या अणभवान वाडल्यांत काय? आमच्या कुटुंबांत आयज तूं कितलोय घाम वारून पयशे कमय आनी कितलेय वस्तू हाड, केन्ना पावल्यात? दादोसकाय ना. आनीक जाय. आनी ह्याच खातीर जायते आमच्या आवय बापायंक आयज दूख जिवितांत. फादर भुरगीं आयकनात.
घरा आयलो म्हणटोच तुका तुज्या कुटुंबाक पळयतना ती खुशालकाय बगना. आनी ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, कितें चुकलें काय? कित्याक म्हज्या कुटुंबाक सांगाता देवाच्या अणभवान जिवंक हांव चुकलो. आनी ह्याच खातीर म्हज्या कुटुंबांत आयज दादोसकाय ना. दर एक कुटुंब स्वर्ग जावंक देवान रुचला. आनी ह्याच खातीर म्हज्या कुटुंबांत आयज म्हज्या भुरग्यांनी तरणाट्यां बरोबर जियेतना हो स्वर्ग हांव रचून हाडिना. देवाच्या अणभवान हांव जियेना आनी दादोसकायेन जिवंक हांव म्हज्या भुरग्यांक, म्हज्या तरणाट्यांक आनी हांव जर शिकोना जाल्यार कसलें जिवीत आयज हांव जियेता काय? ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, तरेच्यो वस्तू आयज आमच्या जिवितांत बदलूंक आनी करूंक आमी शिकुया. पयली सुवातेर देवाच्या अणभवान वाडूंक, टू नो गॉड. देवाक ओळखून घेवंक आमी शिकुया. कित्याक जायतीं जाणां आयज आमी आमचें ओतमीक सैम विसरल्या. ह्या खातीर हांव म्हणटालो, हू आर यू? इफ यू आस्क युअर सेल्फ हू एम आय, हांव घडये संवसारी वस्तूंचेर लक्ष घालतलो. म्हजें नांव, म्हजें घर, म्हजो एड्रेस सांगतलो, म्हजें कुटुंबाक दाखयतलो, ही ती म्हजी मामी डॅडी, म्हज्यो वस्तू सांगतलो, आळे ह्यो पळय ही गिरेस्तकाय म्हज्यो. आय वील आयडेंटिफाय माय सेल्फ वीथ द अतली वर्ल्डली थिंग्स. पूण हांव जेन्ना देवाचो पूत, देवाची धूव, हांव उत्मेक जें सोत म्हज्या जिविताचें सोत तें ओळखूंक पावतलो, तेन्ना खऱ्या सैबान हांव जियेतलो. ह्या खातीर आयज देवाचे वळखीन वाडूंक आमी शिकुया. आमच्या भुरग्यांक, आमच्या तरणाट्यांक देवाचो अणभव दिवंक तांकां आमी वावरुया. दुसरे सुवातेर देवाच्या उतराची ओळख, टू कीप हीज वर्ड. जावं दर दिसाक मिसा भेटेन वांटो घेवन देवाचें उतर आयकून आनी देवाच्या उतराचेर आदारून आयज म्हजें जिवीत कशें हांव जियेतलो हें नियाळ करून. जावं घडये मिसाक येवंक घडोंक ना, पूण आयज म्हज्याच कुटुंबा सांगाताक देवाचें उतर वाचून आनी तें उतर म्हज्या जिविताक घालूंक. जायते फावटी हांव म्हणटा, देवाचें उतर वाचूंक कितलो वेळ लागता? देवाचें उतर वाचूंक कितलो वेळ लागता? 2 मिनटां पासून पुरो. जर तुवें बायबल उगडलोय आनी तुवें वाचूंक सुरू केलें, हांवें आयज शुभ वर्तमान वाचलां, तितलेंय वाचूंक 2 मिनटां पासून पुरो. दिसाचीं 2 मिनटां पासून आमचे लागीं नात काय? मोबायल उगड, वरांची वरां केन्ना गेलीं केन्नाच कळचें ना. ह्या खातीर दर सकाळीं आमी उठ्ठना देवाचें उतर 2 मिनटां काडून वाचूंक शिकुया. आमच्या भुरग्यां बरोबर दिसाची सुरवातेक देवाच्या उतरान जर हांवें म्हज्या दिसाक सुरवात दिली जाल्यार आयज म्हज्या दिसांत कितें म्हज्यान देवाच्या उतराचेर आदारून करूं येता, कसल्यो करण्यो म्हज्यान आदारूं येतात, हांव हें करूंक पावतलों. म्हज्या जायत्या तरणाट्या भुरग्यांक, वाडटेल्या भुरग्यांक जिविताची दिशा देवाच्या उतराचेर आदारून आमी शिकोवंक पावतले. हांव तिसरे सुवातेर टू कीप हीज कमांडमेंट्स. आयच्या शुभ वर्तमानांत मार्कूचें शुभ वर्तमान, तो तरणाटो गिरेस्त भुरगो जेजू लागीं येवन विचारता, गुरुजी सर्गींचें रेयाज जोडचे खातीर हांवें कितें करची गरज आसा? आनी जेजू ताका उपदेश समर्थ पाळोवंक शिकयता. आयज कितलीं जाणां आमी आमच्या भुरग्यां बरोबर, आमच्या तरणाट्यां बरोबर बसून विचारता काय? 10 मानामेंत हांवूय विसरलां. क्रिज्म जालो न्हू, क्रिज्म जालो म्हणटोच आनी 10 मानामेंत कोणाक जाय ते पाळोवंकूय हांव विसरलो आनी ते उगडास धरूंकूय हांव विसरलो. ह्या खातीर जेजू म्हणटा, जर सर्गींचें राज तुका जाय जाल्यार उपदेश पाळूंक शीक. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज आमच्या भुरग्यां बरोबर देवान दिलेली समर्थ पाळूंक आमी शिकुया. उदीक करून वाट सांडटात ह्या आमच्या भुरग्यांक देवाचे समृद्धीचो आमी उगडास दिवया. जायत्यो समृद्धींतले वस्तू बारीक बारीक हांगा थंयसर आमी विसरता, ते आमी पाळची गरज आसा. कित्याक म्हजो स्वर्ग हे समृद्धीचेर धरलेलो आसा म्हूण आयज आमी उगडास धरुया. चवथी सुवातेर दुसऱ्यांचो मोग करूंक आमी शिकूया. पार्टिसिपेट इन द युकरिस्ट. आमी मिसाची भेट आयताराची येता न्हू फादर, हो कायदो आळशी मनशांक. कित्याक तो कायदो हे भाशेन
आयताराचो तरी मिसाक यो, आयताराचोच मिसाक यो हे भशेन न्हय तो. कित्याक मीस सदांच आसा. आनी जायते फावटी हांव अशें म्हणटा, तुजो जर फेवरेट फुटबॉलर, फेवरेट फिल्म स्टार अमिताभ बच्चन म्हण तूं इगोर्जी बायल्यान आयला आनी तुजो तो रोल मॉडल तूं भुरगेपणींतावन अमिताभ बच्चनाक पळोवंक आशेतालो, कितें करपाचो तूं? कोणें तरी तुका फोन मारून सांगलें इगोर्जे बायल्यान अमिताभ बच्चन येयला, शुटींग आहा, कितें करपाचो तूं? घरा न्हिदोन रावपाचो? राव जेयता न्हू, जेवन मागीर न्हिदोन उठोन येतलो हांव म्हणपाचो? ना. पूण जेजू दर दिसाक दर सकाळीं मिसा बेटेंतल्यान हाजीर जाता तुज्या आनी म्हजे खातीर. आनी हांव म्हणटा आयज म्हाका इल्लेंशें न्हिदोन दी. आयज म्हजीं भुरगीं, हांव कांसार जालां, काल पाटेक गेल्लो न्हू हांव, आयज इल्लोसो न्हिदोन दी. आयज म्हज्या भुरग्यांक म्हाका वावर आसा, भुरग्यांक इस्कॉल आसा, आमकां इल्लेंशें न्हिदोन दी. आयताराचें येतलो न्हू हांव. जेजू दर दिसाक तुज्या आनी म्हजे खातीर येता आनी हांव मिसा बेटेचो कायदो आयताराचोच मिसाक यो हे भाशेन घेता. ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा पयलीं ओत्मीकतायेन हांव वाडटलो जाल्यार म्हाका मिसा बेटेची जायती गरज. आनी ह्याच खातीर जेजू तुजे आनी म्हजे खातीर आल्तारार हाजीर जाता तितले फावटी इल्लोसो आदोल बदल आमच्या दिसाच्या वस्तूंचो करुया. हांव घडये 6 उठ्ठा, हांव 5:30 उठूंक शिकतलो. हांव घडये 6 तयार जावन 6:30 मिसाक येतलो. 7 वरांचेर मीस संपल्या उपरांत जावं घडये म्हज्या भुरग्यांक इस्कॉलाक पावोवंक आनी मागीर हांव वावराक भायर सरतलो. करूं येता, कित्याक बड्डे आहा तेन्ना मीस चुकोना. पूण दर दिसाक आळसाय आमकां. हे भाशेन आमी जायना जावंक आनी भाशेन आमच्याच कुटुंबांत, आमच्याच भुरग्यांक, तरणाट्यांक मिसा बेटेचो मोग शिकोवंक आमी वावरुया. फुडें हांव म्हणटलो आसलो 5वे सुवातेर मागणें करूंक. जायते फावटी मिसाची भेट हाजीर जावंक आमकां घडये घडोच ना, पूण मागणें करूंकूय आमकां सांगातान येवंक घडो ना काय? आयज जायत्यांक आमकां वावर, वेगवेगळो वेळ घरांत भितर सरपाचो आनी ह्याच खातीर मागण्याचो आमचो वेळ जायत्यांक आमकां चुकला. ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, तुज्या भुरग्यां, तुज्या तरणाट्यां बरोबर तुका जर कुटुंबांत संतोश जाय, मागण्याचो वेळ सदांच सांबाळूंक शीक. सांजेर घडोना, सकाळीं उठोन मागण्याक बस, सांगाताक मागणें करूंक शीक. आनी ह्या खातीर आमी म्हणटा तेरसाचें मागणें, कुटुंबीक मागणें जाता तितले फावटी सांगाताक कुटुंबाक घेवन हें मागणें करूंक चुकय नाका. आनी ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, मागण्या वरवीं आयज जायतें कुटुंबांत बरें येवंक, तुज्या तरणाट्या भुरग्यांच्या जिवितांत बरें येवंक आनी तांच्या शिकपांत, तांच्या फुडारांत देवाचो आशिर्वाद घेवंक मागणें आमकां आदाराचें जाता. मुखार हांव म्हणटलो, आयज जायते आमचे लागीं आसा देवाचो आशिर्वाद तो आमकां. आनी जे भाशेन देवान म्हजेर आशिर्वाद घाला, तेच भाशेन दुसऱ्यांचेरूय देवाचो आशिर्वाद पावूंक आयज देवाक तुजी गरज आसा. आयज आमच्या तरणाट्यां बरोबर आमी जायतें बरें करूंक शकता. आनी ह्या खातीर हांव म्हणटलो, लर्न टू हेल्प अदर्स. जावं घडये पवित्र सभेच्या वावरांत मिसळ जावन, जावं घडये आमच्याच शेजाऱ्याक, आमच्याच समुदायांत मिसळ जावन दुसऱ्यांच्या गरजांक पावूंक आमी शिकतल्या, तेन्ना आमच्या तरणाट्यांचें खरें बळ दिसून येता. आमी तरणाटी म्हणटो जायती उर्बा आमचे भितर आसा. ही उर्बा कशे भाशेन आमी देवाच्या वावरांत मिसळ करतले काय? जावं घडये पवित्र सभेंत मिसळ जावन, जावं घडये दुसऱ्यांक आदार करून, आनी हे भाशेन आमी बरेपण समाजाक दिवंक शिकुया. टू बिकम अ सेंट आयज तुका आनी म्हाका आमच्या तरणाट्या भुरग्यां बरोबर बागेवंत जावचें पवणें आसा. बागेवंत पण कोणाक जाय? कितलीं जाणां तुमी बागेवंत जावंक सोदतात? सांगात म्हाका. लॉस दिसतली आमकां हात वयर पासून काडूंक. आनी आयज असलेंच आमचें जिवितूय जालां. बागेवंत पण कोणाक? तें फादराक, ते सिस्टरींक. बागेवंत पण कोणाक? ती PPC मेंबर आहाय न्हू तेंकां. बागेवंत पण कोणाक? बागेवंत पण ती जाणटी, ती सदां इगोर्जीन वयताय न्हू तेंकां. म्हाका नाका.
आयज आमचो असलो स्वभाव बागेवंत जावपाची म्हाका इच्छा पासून ना आनी ह्या खातीर बागेवंतपणाचो रस्तो हांव चलूंक पासून सोदचो ना. ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो 2 नमुणे हांवें तुमच्या मुखार सुरवातेकूच दवरलेले. आयज आमच्या भुरग्यां बरोबर आमच्या तरणाट्यां बरोबर आमी हें समाजीक आनी कुटुंबीक जिवीत जियेतना बागेवंत जावपाची उर्बा हांव बागेवंत जातलो हें आयज आमी तांकां शिकोवची गरज आसा. आनी ह्याच खातीर पाप साहेब फ्रांसीस अशें म्हणटा बागेवंतपणाचें आपोवणें फकत थोड्याच विचून काडलेल्यांक न्हय पूण सगल्यांक. द कॉल टू सेंटहूड इज नॉट फॉर अ चोजन फ्यू बट फॉर ऑल. ह्या खातीर तुका आनी म्हाका स्वर्गार वचूंक जाय पूण हांव स्वर्गार पावतलों जर हांव बागेवंतपणी जियेलां. म्हाका फकत आल्ताराचो मान जाय अशेंच न्हय. स्वर्गार पावला तो दर एक मनीस बागेवंत मनीस बागेवंत जावंक हांव सोदिना जाल्यार म्हज्यान स्वर्गार वचूंक हांव सोदतां अशें कशें म्हणूं येता काय. ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो हांव ओत्मीक मनीस हांव बागेवंतूच. ह्या खातीर मनशांचो अणभव घेवंक ह्या संवसारांत हांव जियेतना हांव कुटुंबा बरोबर जियेतना उस्के कोंती म्हजे जेवणा बाबतींत हांव काडटना उस्के कोंतीन हांव आयज कितें न्हेसतलो कशें न्हेसतलो कितें हांवें आंगवस्त्र घाल्यार दुसऱ्यांक मानवतलें हें चिंतना हांव आयज म्हज्या घरांत सुशेगाद दादोसकाय जियोंक सोदतना हांव आयज म्हजे फुडाराचें चिंतना जर बागेवंत जावंक चिंता जाल्यार सगळें म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत दादोसकायेन देवाच्या आशिर्वादान हांव जियोंक पावतलों. ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो म्हजो कुटुंब सर्गींचो अणभव जावंक आयज देव म्हाका आपयता. आनी ह्या खातीर आयज आमी आमच्या तरणाट्यां वरवीं आमच्या कुटुंबाचो आमच्या समाजाचो बरवासो संतोश करूंक सोदता जाल्यार आयज हें म्हजें आपोवणें हांवें मानून घेवची गरज आसा. म्हजें आपोवणें देवान म्हाका बागेवंतपणी रोचला. हांव देवा थावन आयलां आनी हांव देवाशी वचूंक सोदतां. हें जर सोत म्हज्या जिविताचें हांव ओळखून घेता जाल्यार कितलेय म्हजे हुस्के कोंती जावं कितलीं म्हजीं सपनां आनी म्हजें हावेस जावं जाय तें हांव घडये करूंक सोदतां जायत जाय तें म्हज्या मनांत आसा जायत हें सगळें हांव करता आसतना हांव बागेवंतपणी जियेतलों बागेवंतपणी तें करतलों आनी बागेवंतपणी हांव एक दीस मरतलों. तेन्नाच म्हजें जिवीत हांव ओत्मीक मनीस हांव ओत्मीकतायेन जियेलां. मनशा सैबान जियेतना हांव अदीक ओत्मीकतायेन वाडलां आनी होच म्हज्या कुटुंबा बरोबर म्हजो संतोश जावंक हांव शिकलां. ह्या खातीर प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयज आमी ह्याच तरणाट्यांच्या जिविताचेर नियाळ करतना जायतीं आमची तरणाटीं घोडी जिवितांत वाट सांडल्यांत. जायतीं आमचीं भुरगीं आयज घोडी वांकडे वाटेर चलोवंक पावल्यांत. जायतीं आमी घोडी फुडाराक कितें करचें आमी नकळो आनी ह्या खातीर आमच्या जिवितांत घोडी जायतें दूख आयलां. ह्या सगळ्या दुखाक ह्या सगळ्या प्रश्नांक आयज एकूच जबाब. म्हजें सैम कितें हू एम आय एम अ स्पिरिच्युअल बींग हांव ओत्मीक हांव खंय थावन आयलां हांव देवा थावन आयलां आनी हांव खंय वेता हांव देवाशी वेता. हें सोत आयज आमी शिकुया. हें सोत आमी आमच्या तरणाट्यांच्या मनांत घालुया आनी हें सोत घेवन आमी जिवीत जियेतना कितलेय प्रश्न आमच्या जिवितांत येवं आमी सदांच देवाक मुखार घालून देवाच्या अणभवान वाडून देवाक मानता तेंच करूंक आमी शिकतले. तर हेंच आमच्या तरणाट्यांक पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आयज मेळूंक आमी मागतना आमी जबाबदारी घेवन आसली आवय बापूय कशीं आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यां बरोबर आमच्या तरणाट्यां बरोबर हें ओत्मीक सोत घेवन जियोंक आयज आमकां दर एकल्याक देवाचो आदार देवाची कृपा ह्या मिसा भेटेंत मागून घेवया. एक तरणाटो जेजूशी सासणाचें जिवीत मागूंक गेलो. सासणाचें जिवीत जोडूंक दुनिया कितें करूं आनी वेता आसतना निराशे गेलो कित्याक जेजून कितें मागलें
तें ताच्यान करूंक जायना जालें. जेजून शिकयल्या मागण्यांत जें जेजू आमचे लागीं मागता तें आमच्या जिवितान घालूंक आनी भोव करून तरणाट्यांनी तें पाळूंक कृपा मागून म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तळणी पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान संस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी वरवशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतलीं सोटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदोतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेयता आनी राजो चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचेय सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. वो आसा जेजू आमचें ओतमीक खाण आनी जेवण. बाबार्थान ह्या पवित्र जेवणांत वांटो घेतिली आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आयज देवाचें उतर परगटूंक फादर मॉविन येयल्लो, ताका आमी तीन वाचला. तशेंच आयज आमचे बराबर फादर शॅनोन आसा, फादर जोझफ आसा, बागा रिट्रीट हावस हांगासर ते वावुरतात. आयज करीत भाशेन आमचे पासत मागूंक आयले. तुमकां आमचे दिनवास. फेस्ताकूय येतले म्हूण रावता. आयज मिसाची मांडावळ खोबरावाड्यांतल्या बाबा भयणांनी केल्या आनी भोव करून पळयतालो हांव सगळीं तरणाटींच आसात. बरें दिसलें. तरणाट्यांनी मिसांत वांटो घेतला. देवाचें उतर वाचूंक मागणी करूंक आमची तुमकां शाबासकी. सदांच देवाक लागीं येयात. सदांच देवाचें उतर हातान घेयात. आनी आयज फादरान शर्मावान तेंच सांगलां, भुरग्यांक मातशें देवा सोरशें हाडात. 4 वस्तू संवसाराच्यो सांगतात जाल्यार 2 वस्तू देवाच्यो सांगात. कित्याक आमी कुडूय आहा आनी आमकां ओतमोय आसा. कुडीचेंय खाण जाय आनी ओतम्याचेंय जेवण जाय. आयज सांगलां तें पाळूंक आमी वावरुया. थोड्यो कळोवण्यो. फाल्यां मिसाची मांडावळ करूंक माड्डा वाडो. आनी फाल्यां आमचो विशय आसा वस्तोऱ्यांक मानान लेखून आनी समाजांत तिका फावो तो जागो दिवन गोराब्याक मोगाचो संतोश. म्हणटच फाल्यांचो दीस आमी वस्तोऱ्यांक भेटयला. आनी वस्तोरीचें व्हडतेंपण कितलें मोलाचें तें फाल्यां आमी नियाळटल्या. आनी आमचो पाप साहेब आतांचो म्हणटा इगोजेंत म्हणटा हू इज अ इम्पॉर्टंट म्हणटा वस्तोरी म्हणटा. पाद्री न्हू, बिस्म न्हू. द इम्पॉर्टंट म्हणटा इगोजेंत. पवित्र सभेन सगळ्यान चड गरजेची म्हणटा वस्तोरी. म्हणटच फाल्यां तुमचें व्हडतेंपण आमी नियाळटल्या आनी तुमचे पासत आमी मागतल्या. तियात्राच्यो तिकेटी कोणें घराघरांनी वो विकूंक वयल्यो PPC वांगड्यांनी जाल्यार फाल्यां ऑफिसांत हाडून दिवच्यो. फाल्यां ऑफिसांत हाडून दिवचें. आतां मीस जाल्या उपरांत कॉन्फराद आहा आनी वॉलंटियर्स आसात. तांचे लागीं मागता मातशें मीस जाल्या उपरांत रावंक. फेस्ताची तशेंच पुरसांवाची मांडावळ करूंक रावतले म्हूण रावता. तशेंच आयज जीं आमचीं भुरगीं मिसाक येतालीं सदांच तांकां फादर डॅनरिशान
मोगाची एक ल्हानशी भेट दवरल्या. म्हणटूच मीस जाल्या उपरांत भुरग्यांनी चड करून ऑल्टर बॉयज ऑल्टर गर्ल्स आनी मिसाक येतल्यांनी सांकिस्तीन फादर डॅनरिशाक मेळचें. सांगलां ते भाशेन आयज आमची तरणाटीं रितीराक वेतात. ह्या आमच्या तरणाट्यां पासत ह्या दिसांनी आमी मागुया आनी तांचे पासत देवाक दिनवासतना तांचें पयण सुरक्षीतपणी जावं देवा अणभवान ती येवंक आमी मागचें. उबी रावया, आशिर्वाद दिता. सर्वेस्पोर तुमचें सोबें आसूं. तुमचें सोबें आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. भक्ताच्या मानांक आमी गायन गायतले. हांव गायनाचो U33 पेज 248. Baski bokta sogli borobar utu Dalio peccator Christa Soiti votam so Deus soi Soiti votam so Deus soi Soi Jesus Soi Jesus Soi Jesus, soi, soi, Kirkocateaci witam, Bogdaco patlau koria, Dewaci wakani korun, Saznantacie sukbogia, Soi ti votam so Deus soi, Soi ti votam so Deus soi, Soi Jesus, Soi Jesus, Soi Jesus, Soi, Soi. Amen. Bagion tali samce katir vinotiko. Chrystacie basani amka fawo zamcia. Pratuya देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा तुझ्या पुतांनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पोवी तुझे विणे बरो म्हणलेलो कोणूच ना बागियोन तालेशाचे विनोतीन तुझे पवित्र आईन आमकां पवित्र कोर तुझ्या बरेपणान आमची काळजां भर आनी शेकीन तुजे मोहिमेन स्वर्गार आमकां वांटो दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे ताय. आमेन. Pagivo alishmogala Dubliancia Scaria Pagivo alishmogala Dubliancia Scaria Amso patron tuka kela Pautu amcia dada Amso patron tuka kela